काम कोत्ताना कुई दोगांची आमितात जाली फेसबुकार दोगांनी एकामेकाक मानून घेतोच तितली आमी जात बोरोंक मुखार फेसबुकाची मोगाची काणी दोगांनी मांडली व्हरून फामिली सामकार कसली साडखोड नासतना दोगांचे फामिलीन तुमचो केलो स्वीकार ती मोग करणारा प्राजांनी वेन्सिला ओडतोली सातवो साक्रामेंत जोडूंक दोगांय कबूल जाली नोसा सेन्योरा दे बेले चांदोर इगोर्जेन एक जाली काळजां दोन आसू काजार जावन परत दोगांय दुबाय गेली थोडी वर्सां काम करून युकेक आयली उपरांत तुमच्या एकवटाक देवान बाय दिवन तुमकां खुशाल केली बायक सोबीत नांव एड्रियेला घालून क्रिस्ती धर्मान भितर काडली पांच ऑगस्टाचे लंडन नॉर्थ विकपाक हॉस्पिटलान रातच्या 11:07 एक आंजवडवो आयलो जल्मान ब्राझवेन्सिला गोडची कोशेन बोल्ली दुसरो पूत दिलो म्हूण देवान सेंट जोसेफ फॅमिली इगोर्जेन बाल्टीम दिवन भितर काडलो क्रिस्ती धर्मान सोबीत नांव जॅझियल मास्करेनेस घालून मायरन आनी वियानीन कोशेन वाज जोडून मायपाच्या फाटल्यान आमी मायपाय म्हूण तुजी जॅझियलाक घेतलो मानून आज जॅझियल वाडोन 1 वर्साचो जाला म्हूण देवाक आर्गां दिवंक बाबाक मिसाक व्हरून जल्माच्या दिसाक बाबा पासो सगल्यांनी मागला देवाक रोजार करून सावत भलायकीचें लांब जिवीत दिल्यार पुरो बाबाक सायबीण मायन आनी जेजू जल्माचो दीस म्हूण जॅझियल पुताचो ब्राझवेन्सिला कोल्ल्यांत उमेदीन एड्रियेलान आपल्या मोगाच्या भावाक विश केला गोपान धरून किस दीन गोंयांत हांव आपल्या नातवाक विश केला ग्रँडपा ग्रँडमा नाना नानीन फोनार तशेंच पुंगसांवांक वांटो घेवन विश केला आख्खे फामिलीन ब्राझवेन्सिला मागाक सदांच देवाचो आदार बरे भाशेन जावं तुमचो भुरग्याचो फुडार एकवटाक तुमकां सोबीत बाय बाप दिल्यांत मोडोन देवाचे आठवयात उपकार दोनया देवाक बाबाक वायट विघ्नांतलो निवार जल्माच्या दिसाक बाबाचेर बेसांवां घाल साबार देवाचे कृपेन जाणवा येन भलायकेन बाप वाडोवंक पावलां मात्ताना मुखार मोजोय विश करून बाबाक हॅप्पी बर्थडे म्हणून सावत म्हजी कोत्तां काबार मोजोय विश करून बाबाक हॅप्पी बर्थडे म्हणून सावत म्हजी कोत्तां काबार